हॅलो गोंयकारा, आयज आमी खूब मोदी येयले जायते लोक क्रेज कॉफी करपाक आनी पिवपाक आनी आज जायते आमगेले मुदार जाला आनी कापचिनो सगळ्या जाग्याक संवसारांत कापचिनो सारकी फेमस जालो आहा. सो आमी कॉफी कापचिनो करपाक आमी घरा करूया. कितको करूया आनी आमी सारकें सिंपल मेथडांनी आमी करूया अशें म्हणून हांवें चिंतिल्लें. सदांच कापचिनो करता जाल्यार तेका दूद चड आसता. सो कापचिनो मिल्क चड कित्याक क्रिमी टायप अशें मिल्क आसता. सो तें मिल्क चड तेका लागून ती कापचिनो आमकां ती पिवंक बस जाता दाट अशी. सो कॉफी कापचिनो तरी करता जाल्यार आमकां ही फ्रेश रोस्टेड कॉफी बीन जाय आमकां. ही भाशेन बीन ही सारकी फ्रेश आमी रोस्ट केलो ही बीन सद्या आमकां जायी आनी तेज आतां सगळी कॉफी करपाक हांव आतां ही कॉफी बीन पडे आहा ती हांव आतां ग्रायंड करता आनी तेज पावडर करता. ओके, ह्या ब्लेंडरान घालून हांव आतां पावडर करता. हितून तुगे सगळो आयस बा क्यूब्स बी आहा तो सगळो आमचे हितून ग्रायंड करून आतां हो स्पेशल फ्लास्क आहा तेका मिक्सिंग करपाक. सो हांव आतां ग्रायंड आतां ही कॉफी हांवें बीन्स रोस्टेड ग्रायंड केल्या आनी हांव आतां एक ग्लासान घालता आनी हांव आतां हितून सारकें बॉयलिंग उदक गरम उदक घालता आनी हें बरें मिक्स कर. सगळो बरो ग्रावंड पडा केला तो पावडर पड केला तो बरो मिक्स जावपा जाय ह्या उदकांत. आनी हांव आतां हें एक 5 मिनट अशें दवरया आनी हांव आतां स्ट्रेन करता. ओके, हे भाशेन तूं आतां स्ट्रेन कर. आनी आतां म्हाका हितुली ही आतां कॉफी ती स्ट्रेन करतली ही मेळ म्हाका. ओके, हितुली तेज उपरांत आमकां फूल क्रीम मिल्क जाय आमकां सारकें फूल फॅट. ओके, हें आतां मिल्क हांव आतां गरम करता. आतां हें गरम मिल्क करून हे फ्लास्कान घायला हांवें आनी हांव आतां तें फ्लास्कान आतां क्रीम एश करता दाट. ओके, मिक्सर मुगेलो आनी हांव मिक्सरान आतां मातशें क्रीम एश करता. एक मातशें 2 फावट ब्लेड गुंडायल्या पुरो आनी हांवें आतां उणें 1 मिनट अशें दवरलें हांवें आनी थंय दाट थंय क्रीम जावन येयली थंय. आनी आतां हेसो बिकर आहा जाल्यार बिकरान ट्रान्सफर कर. कॉफी हितून घालता आनी आतां मिल्क घाल. आनी हे भाशेन टुली बेस करून केल्या पुरो. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कापचिनो करून इतली चड आनी चड देव बरें करूं.